क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, या वर्त्या आनंदाच्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 1 वळ 3 अशें म्हणटा. अर्सिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, ताणें आपलें व्हड काकुळतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिपात आमकां एक जिव्या बरवशान नव्यान जिवीत केलां. ह्या बरवशान आमकां जिवाळ करचो सोमी आमचे मदें हजर आसा. तर ताका आमी मान करून आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकांतावन गीत संको A16 पान संको 27 27. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितां तुझे रुपोळें सोता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा वासा, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा, हांगा वासा, हांगा वासा, हांगा वासा. जेजू मुखार आमी आसाव मोगाचे न्हू. सोमयाचें अजारपण आमचे मदें आमी भोगोवन आसाव. आमच्या जिविताचें दायज, आमच्या जिविताचें खोटें, आमच्या जिविताची बुन्याद ह्या घडये आमचे सोबे आसा. निर्गमन ग्रंथांत अध्याय 30 आनी 3 आमकां अशें वाचूंक मेळटा. देवा आनी मोयचे मदें जाल्लें संभाशण आनी निमाणें देव आनी देव मुखार मोयचे ताजी मनवी दवरता, एक आशा दवरता. देवा, म्हाका तुजे मुखामोळ दाखय. देवा, म्हाका तुजे मुखामोळ दाखय.
तवळ देव म्हणालो, जो कोण म्हाका पळयता तो जिवंत उरचो ना. देवाची आशा जावन आसली मनशांनी म्हजें स्वरूप पळोवंक जाय. देखूनच देव मनशा कुळाच्या मोगान ह्या संवसाराक दडलोलो जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक तुमचो सोमी, तुमचो जेजू ह्या संवसाराक देवाचें प्रतिरूप जावन आयिल्लो. त्या देखून जेजूनच म्हणलीं तीं उतरां उगडासाक हाडी जाय. जिणी म्हाका जो जाणें म्हाका पळयला तांणी बापाक पळयला. आमी हर एकल्यांनी ताचेर दीस लावंक जाय. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देवा बापाचें प्रतिरूप सदांच आमच्या मोतींत आमी खोसोवंक जाय म्हणलें चिंतप देवाचें जावन आसा. देखून मोगाच्यानो जेजून एवकारिस्त घडलोलो आनी त्याच एवकारिस्तांत आमी परत परत दिश्ट लायत आसतना त्याच जेजूचें प्रतिरूप, त्याच देवा बापाचें प्रतिरूप आमी पळोवंक शकता. तोच सोमी, तोच जेजू, तोच त्रिएक देव ह्या घडये आमचे समोर आसा. त्याच सोम्याक परतून आमी वंदन करया. तोच आमचो आसरो जावन आसा, तोच आमचो सडवंदार जावन आसा, तोच आमचो शेकोणदार जावन आसा. आमची गटाई तोच जेजू आमकां राखता आनी सांबाळटा. आमच्या काळजांत तावन ताका आराधन करूंक ह्या सकाळच्या वक्ता आमी हांगा हजर आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, ताका रूप पळोवंक आमकां ह्या उंड्या रुपार तो ताकाच आमच्या मुखार राखून आसा. तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोंदार, तूं म्हजी घटण, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो चिकोंदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तावन तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र पुस्तक सुवार्थेक आमी गेल्यावर परत परत आमकां जेजू दैवीक वैज म्हणलें सत आमी मानून घेवंक शकता. कुरड्यांक ताणें दिश्ट दिली,
आर मारिल्ल्यांक ताणें बरें केलें, खोटकारांक ताणें नितळ केलें, मरण पावल्ल्यांक ताणें जिवीत दिलें, दणसल्ल्यांक ताणें सवकासाय दिली, जडायाचें ववन आशिल्ल्यांक त्या लोकांक म्हजे लागीं येया म्हणून ताणें आपयलें. आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणल्यार त्या उतराकाल ते सुसेग दादोसकाय जोडूंक पावली. तांच्या जिवितांत ताणें हर एका नमण्याची दादोसकाय दिली. तासो म्हजो वैज तोच म्हज्या जिविताचो सकत. ह्या घडये तोच सोमी आमचे संगता आसा. आमकां सबार गरजो आसात, आमकां ताची गरज आसा. ताची सकत तो आमकां दिते आसा. हर एका नमण्याची कुमोक त्या सोम्यातावन आमी मागून घेवया. प्रत्येक करून आमी मागया, जेजू म्हज्या जिविताचें वैज तूं जा. जेजू म्हज्या जिविताचें दायज तूं जा. जेजू म्हज्या जिवितांत म्हाका तुजी गरज आसा. म्हज्या जिवितांत तुज्या आदाराची गरज आसा. म्हज्या जिवितांत तुज्या सक्तेची गरज आसा. म्हज्या जिवितांत तुज्या बोळाची गरज आसा. म्हज्या जिवितांत तुज्या गटायाची गरज आसा. ह्या घडये म्हाका तूं फावो कर म्हणून आमी ताच्या लागीं मागया. तोच आमकां जाय आशिल्ली सगळी गटाय, सगळें बोळ आनी सगळें आमकां तो वदाकसून दिता म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो. कित्याक तोच म्हजो गवळी, तोच म्हजो बुजवणदार, तोच म्हजी गुपीत सुवात. हांव कश्टांत आसतना, संकश्टांत आसतना ताच्या त्या गुपीत जाग्याक हांव केदाळा येता आनी ताजे लागीं म्हजें संभाशण करता. तेन्ना तो म्हाका पळयता आनी हर एक म्हजी गरज तो म्हाका दिवंक शकता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, त्याच जेजूक आमी आराधन करच्या वक्ता आमच्या जिवितांत जाल्लें सर्व ताका आमी समर्पण दिवया. आमी केदाळा ताका म्हजो गवळी म्हूण मानून घेता, म्हजो बुजवणदार म्हूण मानून घेता आनी आमी ताचे लागीं येता. तो आमकां केदींच सोडिचो ना म्हणलो बाबार्थ आमच्या मोतीन दवरून ताका आमी काळजांत तावन आराधन करया. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळे सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा वसा, हांगा वसा जेजू, हांगा वासा जेजू, हांगा वासा जेजू,
हांगा वसा हांगा वसा जेजू हांगा वसा जेजू हांगा वसा जेजू हांगा वसा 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 समयाचेर आमची दिश्ट दवरया ताचे तावन मेळटा आमकां सकत ताचे तावन मेळटा आमकां आधार म्हज्या दणशितेल्या कश्टतेल्या जिवितांत म्हज्या सलवणेच्या वाटेर जेन्ना सोमयाचेरच हांव म्हजी दिश्ट लायतां तो म्हाका बाचावी दिता तो म्हाका सुडका दिता निर्गमन ग्रंथ आमी पळयता तर जाल्यार लोक देवाक पुरपुरतालो तबळ देवान विकाळ स्वरूप तांचे मदें धाडले आनी त्या वेळार मोइजे लागीं येवन मागतात आमकां बाचाव कर वो विकाळ स्वरूप आमचे तावन काडून उडय आमकां राख देवान विकाळ स्वरूप तांचे मदें धाडले वेळार तांणी मोइजे लागीं मागलें आमकां बाचाव कर आमकां राख तबळ देव मोइजेक म्हणटा एक पितोळीचो सोरोप कर आनी ताचेर दिश्ट लायतेल्यांक सुडका मेळटली मोगाच्या इश्टानो मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत असले सन्निवेश येताना कश्ट येताना कुरीस येताना आमी कोणाक पळोवंक जाय जेजूकच आमकां या जेजूस आमकां सांगता म्हज्या पुताचेर दिश्ट घाल देवूच आमकां सांगता म्हज्या पुताचेर दिश्ट घाल म्हज्या पुताचेर दिश्ट लाय म्हजेरच तूं दिश्ट लाय खुर्साचेरच तूं दिश्ट लाय एवकारिस्तांत आसल्या सोमयाचेरच तूं तुजी दिश्ट लाय तूं सोमी आमचे सांगता आसा या उंड्या रुपी आमच्या हर एकल्याचेर तूं दिश्ट लावन आसाय आनी ताचेर दिश्ट लायतेल्या हर एकल्याक तो जिवीत फावो करता ती सकत फावो करता आमकां गरज आसा तो आधार गरज आसा ती सडवण या घडये सोमयातावन आमी मागोवन घेवया मोगाळ भाव भयणीनो तोच आमचे आधार तोच आमचो उजवाड तोच आमचो संतोष त्या देवाक आमी अर्गां दिवया तूं म्हजो आधार तूंच म्हजो उजवाड तूंच म्हजो संतोष आनी त्या देवाक आमी अर्गां दिता आसतना आमी ताचे मुखार आसां आमी ताका सांगया जेजू म्हज्या मुखार आसा हांव तुका म्हजें सर्वस्व समर्पण दिवंक तुजे मुखार आसा त्या उंड्या रुपी त्या सोमयाक आमची दिश्ट लावया मोगाळ भाव भयणीनो ताजे तावन आमची दिश्ट काडूंक सोडिनाकात तो आमकां पळयते आसा तो आमकां पळयते आसा ताकाच आमी पळोवया आनी गावया तूंच म्हजो आधार तूंच म्हजो उजवाड तूंच म्हजो संतोष तूंच म्हजो आधार
तूंच म्हजो उजवाड, तूंच म्हजो उजवाड, तूंच म्हजो संतोष, तूंच म्हजो संतोष, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आदार, उजवाड, तूं म्हजो उजवाड, संतोष, तूं म्हजो संतोष, म्हजो देव, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या शक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा वासा, हांगा वासा जेजू, हांगा वासा जेजू, हांगा वासा जेजू, हांगा वासा, हांगा वासा, हांगा वासा, हांगा हालेलुया, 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 हालेलुya, हालेलुया. Thank you Jesus, praise you Jesus, hallelujah. Samya tuka argan dita, glab dita, dita. Tun smuzo mesri, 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 smuzo mesri. हम सो वैज तू, हम सो वैज जाऊन असाय तू, हम सो तू वैज जाऊन असाय, हम सो बुजवणदार, हम सो बचावदार, हम सो आमकां समेस्तांक तू सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या शक्तीन आमी तुजे लागीं वलो मारूंक तुजे मुखार आयल्या. हालेलुया, हालेलुया. Thank you Jesus, praise you Jesus, we adore you, we glorify you. अर्गान तुका समया, अर्गळा तुका समया, महिमा तुका समया, वाकणी तुका समया, रदान तुका समया. हालेलुया, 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 हालेलुया. तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो बुजवणदार, तूंच म्हजो आदार. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचे लागीं सबार विनंत्यो आसात, मागणी आसात. समया जेजू थंय बरो वचोन पातयेणी दवरून आमी सर्व आमचे इरादे मागणे ताज्या पांयां तळा समर्पण दिवया. जल्मा दिसा बाबतीन आमच्या लागीं मागणे विचारता रायन आनी ज्योती सिक्वेरा. देवाक अर्गां दिता रिवन सिक्वेरा पेरमुदे. जल्मा दिसा बाबतीन 29ನೇ जल्मा दीस आचरण करच्या वक्ता आमच्या लागीं मागणे विचारता गॅलविन्स. देवाक अर्गां दिता जल्मा दिसा बाबतीन विल्सन सुवारीस. तशेंच बर्थ रिमेंब्रन्स ऑफ लॅन्सलॉट विन्सन पॉल डिसोजा. हांकां सर्वांक जल्मा दिसाचे रास रास उल्हास पाठयता आसतना देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आमी विशेश तरान मागता. काजरी दिसाचो वार्षिक दीस आचरण करच्या वक्ता आमच्या लागीं मागणे विचारता लॉलिता अँड मनोज लोबो. तुमच्या काजरी दिसाच्या उगडासाक आमी देवा लागीं विशेश तरान मागता. तशेंच तुमच्या काजरी जिवितांत देव विस्नार आशिर्वादां तुमचेर वचूं दी म्हणून आमी देवा लागीं मागता. देवाक अर्गां दितात जोएन फेर्नांडीस मेळिल्ल्या सर्व बेसांवां खातीर. देवाक अर्गां दिता आ लेडी ऑफ परपेच्युअल सकर वेरोनिका आरान्ना. जेजूच्या पवित्र काळजाक अर्गां दिता विजय फेर्नांडीस. मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता जॉयस पेरेरा. देवाक अर्गां दिता जॉय डिसोजा आंजेलोर. सान पेद्रू आनी पावलाच्या मनाक अर्गां दिता क्लॉयडी डिसोजा.
वेलंकणी मायेच्या मनाक अर्गां दिता लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे तावन पासपोर्ट रिलीज जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता कविता देवाक अर्गां दिता एमिल्डा डिसोजा तशेंच आमच्या लागीं मागणें विचारन तांच्या कुटुंबांत बरेपण जावच्या खातीर मागणें विचारतात बेबी जिया ताच्या HFMD पिडेन तावन ताका सुटका मेळच्या खातीर हात पांय तोंड हाका कसली पिडा आसा त्या पिडेन तावन ताका भलायकी मेळच्या खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारता. येवच्या काजराचें कार्य बरें तरान जावच्या खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारता लॉयनल जॅक्सन पिंटो. तशेंच आमचे भाऊ भयणी आमचे तावन सर्गींच्या राजाक गेल्ले आसात तांकां ससनाचो विशय मागून मागणें विचारतात. फर्स्ट दॅट एनिवर्सरी ऑफ सोल ऑफ प्रकाश लुईस बोंदेल तावन सोल ऑफ जीवन पेरेरा souls in purgatory Priscilla Peter, departed soul of Maxim de Silva, soul of Praveen Agnello Pinto, soul of Antoinette Joseph Katanjan Kuwait, soul of Gregory Lawrence Moniz Madentar Town, Holy Trinity Roy Lobo 25 वर्षांच्या anniversary soul of Alice de Almeida, soul of Bejosi Joseph Katanjan Kuwait, soul of Vishal Sanas, soul of Vaini, soul of Teresa, soul of Jeffrey, soul of Cecilia, soul of Roshan Lobo, Miss Dita Herrick Ilaria Lobo. या आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचें जिवीत आमी मागया. तशेंच 100th बर्थ एनिवर्सरी ऑफ एल्सी डिकॉस्टा हांकां सगळ्यांक ससनाचो विशय मागून आमच्या कुटुंबांत देव आमकां सगळ्यांक बरेपण करून दी. आमी मागिल्लीं सर्व आमचे इरादे आनी आमचे तेसावां ताज्या पवित्र पांयां तळा आमी समर्पण दिवन देवाचें विस्नार बेसांव आमच्या कुटुंबाचेर आमचेर तो वचून दी म्हणून आमी दिमी मोडया आनी भक्तीपणान ताजें आशिर्वाद घेवंक आयतीं जावया. गीत नंबर A49 A49. तुम्ही तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटून जग बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन नादान भक्ती उर्बेन मना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आज इगर्ज माता भगवंत पेद्रू आणि पाऊल धर्मदूताची परब आचरण करता. सुरविल्ल्या पवित्र सभेचे
बळादीक आनी धैर्यादीक खांबे. भगवंत पेद्रू आनी पावलाचें फेस्त आचरण करच्या वक्ता आमकां ताचे तावन एक मेल फंक्त ह्या जिविताचें उदाहरण आमकां पळोवंक मेळटा. पेद्रू जेजो म्हणटा तो खोडाप. पावलू क्रिस्ताचो भावार्थ हेरांक वांटलेलो पयलो मिशनरी. आमी आमच्या जिवितांत केदळा पेद्रू म्हणल्यार खडपाचेर आमचें घर बांदतावंगी तर आमचें जिवीत ताका मेस्वता तसलें जाता. पेद्रूनी तशेंच केलें आनी आमकां तो आपोवणी दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, येमिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी आमकांच पळोवन घेवया. म्हज्या जिविताचें घर हांवें खडपाचेर बांदलांगी या रेवेचेर. एखाद्या वेळा संवसारी दृश्टींत आमी पळयता आसतना आमी त्या रेवेचेर बांदलां तर जाल्यार ताजे बोगसाणें मागून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पसोत बगे हांव सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेस पौरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकळूत कर, बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती. देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा, भगवंत पेद्रू आनी पावल तुझ्या धर्मदूताची दबाजीक परब संभ्रमून आमी आज संतोषान एकठांय जाल्या. तांच्या मनियारपणा वरवीं पवित्र सभेच्या सुरवेक बवार्थाचें देणें तुवें तांकां फावो केलें. तांची शिकवण आमी सदां आनी सर्वतां पाळूंक तूं समकां घटाय दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांची कृती ह्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या वेळार ते हेरोद रायान पवित्र सभेच्या थोड्या सांद्यांक दोगदोग सुरू केलें.
जुआंचे भावाचे जाकोबाचे ताणें शीस कापयले. ही करणी जुदेवांक मानवाली तें पळोवन पेद्रूक ही दोरोंक तो फुडें सरलो. हे बेकामीर उंड्याचे परबे दिसांनी घडलें. पेद्रूक ताणें धर्न बंदेंत गेलो आनी तसो फारो करूंक सोग शिपायांचे 4 पंगड ताणें दवरले. पास्क परबे उपरांत ताका लोकां उजीर हाडचो म्हूण हेरोदीन आलोचन केल्ली. पेद्रू अशें बंदेंत बंदोबस्तेर आसतना ताचे पासत पवित्र सभेचे मागणें कळनासतना देवा वजीर झडत असलें. हेरोदीन पेद्रूक लोकां वजीर हाडचो आसलो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू 2 फाऱ्या घरां मदें न्हिदोन आसलो. 2 सांकळेनी ताका बांदून घालो आनी बंदेच्या दरवाट्या सरशी पारे राखण कर नासले. अशें आसता एका दिसांनी ताचे बगलेक सोरेस्पराचो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलोलो त्या कुडांत उजवाड फांकलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळाक तापडलें आनी ताका जागोवन म्हळें, उठ, बेगीन उठ. तितल्यार ताच्या हाताच्यो सांकल्यो निकळोवन पडल्यो. तो त्या दुतान म्हळें, तुजो कामार बांद आनी तुजो वणो घाल. पेद्रून तशेंच केलें. उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हळें, तुजो शेलो भांगोर आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आनी पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो. तरी देवदूतान आपणा केलें तें एक खरी गजाल म्हूण तो नेना आसलो. आपूण एक दर्शन देखता म्हूण ताणें लेखलें. अशें तो पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी शहराक पावयतले वाटेक तेंकून आसलेल्या लोंकडाच्या दरवटा सरशी पावले. तो दरवटो आपापींच तांकां उक्तो जालो. ते भायर गेले आनी एक गल्लेंतल्यान ते उतरलेस तो दूत पेद्रूक सोडून गेलो. तितल्या भितर पेद्रू सैरानार आयलो. ताणें म्हळें, आतां हांव खंडीत जाना. देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकान म्हाका कोरी जाय म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सगळ्या अनवरां कानांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सर्वेस्परा हांव सदांच दिनवासतलो. ताची अर्गां सुती कळनासता म्हज्या वंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. म्हजे सोमे मेळोन सर्वेस्पराची कीर्त गाया. एका ताळ्यान आमी सकड ताचें नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोन गेलो. तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्ट अनवरांतलो ताणें म्हाका निवारलो. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताचेर दोळे लावन रावतात ते संतोश भरीत जातात. ताची मुखां मुळां लजेन केदींच भावानात. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरां आकांतांतलो ताका निवारलो. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताच्या भक्तां भावारी वेळो घाल. सर्वेस्पराचो दूत ताका राखता सांबाळटा. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच भागी. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. साम पावलान तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. प्रितीच्या, हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवच्या स्थितीचेर पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवटी पर्यान म्हजें जावं हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाच्या मोकूट म्हाका तयार दवरलो आसा. हो मोकूट नितीचो मनसुबेदार म्हणटा तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितालो. म्हाका मात न्हय, ताच्या येण्याक आत्रे कोण आसल्या सोमेस्तांक तो दितालो. सोमी म्हज्या बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून एर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मारी पासवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें सिंवाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो. सर वायटांतलो आनीकय सोमी म्हाका निमारतालो आनी आपल्या सर्गींच्या राजान शापीत वन फायतालो. ताका ससनाच्या ससना महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. पेद्रोवा कडप तूं आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो.
आणि पाताळाचे दरवटे तिचे जैत वरून सकचेन Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्य. जेजू सेझेरिया फिलिपी नावाच्या प्रांत्यांत येऊन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात. तांणी जाप दिली, थोडे तो स्थान दातार जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. तबळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. सिमांव पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तबळ जेजू पेद्रोक म्हणालो, भागी तूं सिमांव योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापे केल्लें कोणीय मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रू म्हणजे खडप, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलों, आनी पाताळाच्या दारवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो चावयो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आडवरतलोय तें सर्गीं आडवरलेलें जातलें, आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गीं सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, सुरिल्ल्या पवित्र सभेच्या बळादीक आनी धैर्यादीक खांबे भगवंत पेद्रू आनी पावल हाचें फेस्त आमी संभ्रमतांव. हाच्या सुवातेंत जेजू स्पश्ट करता आनी अशें म्हणटा, हांव पेद्रू म्हणल्या खोटपाचेर म्हजी धर्मसभा बांदतां. जेजू प्रमाणे खोटपा वयर बांदलेलें बांदप ह्या घर केदींच नास जायना, कित्याक खडप बळवंत ह्या बळवंताचें हातेर जावन आसा. खडपार बांदलेलें घर कोणायच्यानी हालोवंक जायना आनी मोडूंक जायना. खंयचेंय वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार ताका कितेंच जावंक साध्य ना म्हणटा. आज पवित्र सभा सान पेद्रू आनी पावलाचें परब आचरण करता आसतना पेद्रू आनी पावल दोग बलिश्ट पवित्र सभेचे खांबे जावन आसात. पेद्रू जुदेवांक आपोस्ताल तर पावलो जंतिलांच्या मोदें ताजें वावर करून ताजो आपोस्ताल जावन तो वावुरलो. ह्या दोग धर्मदुतां मारिपात पवित्र सभा सुरविली आनी बळवंत जाली म्हणून आमकां कळीत जाता. पेद्रू आनी पावल दोगां धर्मदुतांची विविध करणी पळया. ते जावन आसले विस्वासाचें खडप, ते जावन आसले बवार्थाचें खडप, धैर्यादीक खडप, मोगाचें खडप आनी शिकपाचें खडप. पेद्रून आपलें जिवीत जेजूच्या पांया तळा समर्पण दिवन जेजूक ताणें साक्ष दिली. तशें सावलान ताजें जिवीत जेजूक समर्पण दिवन पावल जावन जेजूक साक्ष दिली. आज जेजू आमकां सांगूंक आशेता, तूं म्हजें खडप, तुजेर हांव म्हजी इगर्ज माथा बांदूंक आशेतां. म्हणटा आसतना हांव ताजे लागीं म्हजें मेट काण मुखार येतांगी. एखाद्या वेळार जेजू म्हज्या मुखार रावून तो सांगता, तूं खडप, म्हजी इगर्ज बादा तुजे मुखांत हांव बांदूंक आशेतां. तर हांव तयार आसांगी. तयार आसा जाल्यार पयलें हांवें जेजूक समजा जाय. पेद्रू आनी पावल जेजू संगी चल्ले, ताजे तांणी थंय सळावळ तांणी केली, ताजे मदें एक बरो संबंद तांणी जोडलो.
आज तुमकां आनी म्हाका जेजू थंय आमी बरो संबंद जोडून ताज्या इगर्जमतेचे बरे खांबे जावंक आमकां आपोवणें दिता मोगाळ भाव भयणीनो. तें आपोवणें आमी घेवन आमच्या जिवितांत खंयच्याय रितीनी इगर्जमतेचें ह्या देवाचें उतर परगट करूंक जेजू आपयता आसतना आमी केदाळय फाटीं सरचें न्हय. तांणी दोगांयनी जेजून दिल्लें आपोवणें स्विकार करून जेजूचें सर्गीचें राज हेरांक परगट करूंक या प्रसारूंक ते मुखार सरले. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणून पेद्रू सगळ्या मुखार साक्ष दिता. आनी थंय जेजू पेद्रूक इगर्जमतेचो वडील आनी ताचे तावन ताचेर तो बुन्याद घालता आनी ताचे मारिपात तो इगर्जमता रचता. तो वैयक्तीक आनी लक्षिल्ल्यान जाल्लो अनुभव पेद्रू जेजू मुखार व्यक्तिगत रितीनी ताका सांगून दिता आनी सर्वांक एक प्रेरण जावंक पावता. तुमकां आनी म्हाका तोच जेजू आपयता मोगाळ भाव भयणीनो. आमी त्याच जेजून दाखोवन दिल्ली वाट चलोवन ताच्या जिवितांक देवान दाखयल्ल्या वाटेन चलोवन तांच्या जिवितांत आमी एक जावया आनी देवाचें उतर परगट करूंक आमच्या खंयच्याय रितीनी संदर्भांनी आमी देवाचें उतर परगट करूंक मुखार सरया. गीत नंबर C38. आमचो भावार्थ आनी बरवसो त्या जेजू थंय उसारण सांगूंक आमी सगळीं उबे रावया. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्रत्म्यारी गर्भे संभवलो. अवंकार मुर्येतान जल्मालो. पोंस पिलातुकार ताणें कस सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो आनी मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. समेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सरपदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतालो. सतमंतांक पवित्रत्म्याक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. गीत नंबर C38. संतोष भरितायच्या वर्त्या दिसा काणीक घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तू करिये बापा दिन वाचता तुझ्या उदाहरणा दिला वहुणा बेटितान दाखवले दिला आनी मनुष्याच्या वावरान केला. वायंदाकासो फळ भावटीसो आमच्या कश्टाचो हुंडो गोवासो वायंदाकासो फळ भावटीसो आमच्या कश्टाचो स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे न्याक्या पयस सभेच्या आदाराक सर्वीस पोर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा आमी तुका भेटोवंक अडल्यांत ह्या दाना बराबर भगवंत धर्मदूतां पेद्रूची आनी पावलोची विनवणी तुजे मुखार पावो. तिचे वरवीं खऱ्या भक्तीन मोगान आनी काळजान एकवटोनी भेटवणी करून तुका मानता तसली जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस पोर तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं वो कायदो नितीस्वानी आमच्या फायद्याचो संतोष भरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुझ्या धर्मदुतांक आमी वंदिता. पेद्रोन बावार्थ ओसारलो सगळ्या संगी पावलोन ताच्या बावार्थाची आमकां दिली समजवणी. पेद्रोन इस्रायलाच्या विश्वासी हिंडांतली घडल्ली पवित्र सभा चलयली आनी सरयली. पावलोन तुजो थाळो परजांक ऐकासो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळ्या थरान आपापल्या आपोवण्या परी क्रिस्त कुटुंबांत तांणी राष्ट्रांक एकठांयली. शेकी त्याच बावार्थाक रक्तान साक्ष दिली तांणी आनी विश्वासी साकराचें इनाम जोडलें दोगांयनी. ह्या खातीर संवसार सगळो उल्हासता आनी संतोशान ताजी कीर्त गाजयता आनी दुतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेवंत कीर्तन निरंतरी एकच ताळ्यान आमी गायता. सर्गानी संसार पडला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक खराराचे हे रगात पातकांच्या मोक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. बावार्थ so good purgatorium. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो मी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस प्रख्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बगेवन बापा पीटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रत्येमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणींची काकलोत कर तांकां आनी तुजे इश्टगत्यान मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता. ओंकार मरिये देवाची माया संगती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मान वल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपुणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस काय आमकां दी
सर्गींच्या बागनी आमच्या सर्वंद राज जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशानत रेखतेला नमकां तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय त्याला जोडकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देनी कोटान सांबाळ तूं जी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो चे सेवे असो माया मग सोनी कुर्चो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात शांती तुमचे सवय आसो देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी सोम्या म्हाका पावना पवना तुज्या उतरांत तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो आमेन गीत नंबर D61 D61 जेजू मोगाळ जेजू दया मुजेत येवंका शेता स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दी घटा तुकाच म्हाका ओपून दिता आत्मेकान जाता प्रार्थया सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमच्या गवळ्या बराबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला आणि ताची कूड आणि रगत आमी सेवल्यात या संस्काराच्या गटायेन आणि भगवंत पेद्रोच्या आणि पावलाच्या विनवणेन सदां तुजे पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक आणि तुवें विसलेल्या गवळ्यां खाल तुका विश्वासी रावोंक आमी आतां भास दिता आणि ही भास पाळूंक तुजी कृपा मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वसोनयात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार निमाण गीत नंबर F8 F8 क्रिस्ता संगी समकया संसारा बरी खबर परगट्या सर लोका प्रीती शांती जियेव्या समाजा उतरान करणे साक्ष दिव्या क्रिस्त्राया अंकारावर जाल्ल्या संसार क्रिस्ता उजवाड पांकोया क्रिस्ता उजवाड पांकोया भेदभाव सांडून पेल्याक वावरून संगटी जावन वावुरया आदर्शीन येत हेर धर्माच्या सोडवंदारातय हाडया क्रिस्ती मौल्या तत्वाद्वारे संसार नवो बांधुया मोगाळ पुता सवे अंपार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन